सुषमा नार्वेकर, माझे बाकीचे कलिग्स, तसेच आमचो एक्स सरपंच बाब राजेश मोरजकर, एक्स डेप्युटी सरपंच बाब क्लेओफस फेर्नांडीस, ह्या हॉटेलाचो मॅनेजर मिस्टर मेसी आणि हांगासर जमलेले सगळे माणकुल्यांनो आणि माझ्या भावांनो भयणांनो, सगळ्यात पयली तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आयज उपस्थिती खूब जाल्ली आसा आणि आयज जो आमी हो किट्स वाटपाचो जो प्रोग्राम दवरला तो एक मुद्दो दवरून की आयज आमी पळयता आमचे खुबशे भुरगे आनी धाकटे सारके 8 वर्सांचे चडशे मोबायलाचेर फोकस करता. तांकां स्कॉलारसून येयले काय डायरेक्ट जेयतना सुद्दां आमी पेरंट्सां मिस्टेक करता की जेवण घेवंक जाय म्हणून मोबायल दिता. आमी खंयसर तरी तांकां रॉंग हितून मेसेज पावयता की बाबा तूं जेयशीत जाल्यार फिट जातलो म्हणून, पूण एके सायडीन आमी तेंची हेल्थाची वाट लायता, आमी तेंच्या दोळ्यांचेर प्रेशर हाडटा. सो आमी बॉडीन डिसिजन घेतलें की खंयसर तरी आमच्या युथांक धाकट्या भुरग्यांक खंयसर तरी फुडें काडया आनी ज्या भाशेन आयज हो जो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आहा, आमच्या मदीं आमचे चीफ गेस्ट आनी गेस्ट ऑनर आसा, हे एक नामांकीत फुटबॉल प्लेयर जाल्ले आसा. आमचो चीफ गेस्ट चेन्नईयन क्लबाक खेळटा, तसोच प्रतेश बाब म्हाका दिसता साळगांवकर क्लबाक खेळटा. सो ते खेळपाक कित्याक पावले की तेंच्यांनी खंयसर तरी मेहनत घेतलेली आहा, खंयसर तरी कितके परिश्रम घेवन तेंच्यांनी प्रॅक्टीस केल्या म्हणून आयज ते त्या लेवलाचेर पावल्ले आसा. सो इतकेंच सांगता की भुरग्यांनी प्रॅक्टीस आनी जाता तितके एफर्ट्स घालूंक जाय, तेन्नाच तुमकां सक्सेस मेळटलो. नाल्यार तुमी जर मोबायलार खेळशात जाल्यार केन्नाच तुमी लायफान कोणूच जावंक पावचे ना. सो जाता तितके सगळेच भुरगे शिक्षणान हुशार आसता अशें ना, पूण थोडे भुरगे स्पोर्ट्सान हुशार आसता. सो हांव तुमकां आनी एक गजाल सांगता, आमची भुरगीं आसा, आमी खूब फावटी पळयता आमची चेडवां म्हणटा आमी खूब फावटी हांव सदांच सांगता चूल आनी मोल हेजेरूच फोकस करतालीं, पूण काल म्हाका दिसता खुबश्या जाणांनी एक मॅच पळयली जो वर्ल्ड कप जाल्लो. आमची भुरगीं आमच्यो भयणी काल वर्ल्ड कप जिखलेली आहा, तेंच्यांनी एक वर्ल्डान स्ट्रॉंग टीम साऊथ आफ्रिकेक मारलेली आसा आनी आयज खंयसर तरी तेंच्यांनी आमचे इंडियेन खंयसर तरी फर्स्ट टायम वर्ल्ड कप जिखोवन आमचें नांव सारकें आमचे छाती सारकी फुलोवन दवरलेली आसा. तशेंच आनी एक आमकां एक उमेदीची गजाल हडफडकाराक एक अभिमान जाल्लो आसा, तो जावन आसा आमच्या आरपोरान रिजोर्ट रिओन एक वर्ल्ड चॅम्पियनशीप चालू आसा चॅसाची. सो आमी जे किट्स दिला तितून आमी तुमकां क्रिकेट बॅट्स दिल्या, व्हॉलीबॉल आसा, फुटबॉल आसा, क्रिकेट बॉल्स आसा, मागीर स्पिनिंग रोप्स आसा, मागीर फ्लायिंग डिश आसा, तितून बॅडमिंटन रॅकेट्स आसा. आमच्या 4 आमच्या स्टँडांक आमचे हॉटेल स्टेज जे आमचे भाव आसा चडशे पळयता जाल्यार ते भाडे मारले जाल्यार मागीर जो आयडल टायम आसता ते कांय तेंचे कडेन काम आसना. सो तांकां लागून आमी एक फाटीं आमी एक टुर्नामेंट केल्लो कॅरमान, तेन्ना आमी एश्युरन्स दिले की आमी तांकां जेंचे कडेन कोणा कडेन ना पळय कॅरम तांकां आमी हे दितले म्हणून कॅरम दितले म्हणून. सो तांकां खंयसर तरी तेंचो टायम वेस्ट जावचो ना, तो कॅरमान तेंच्यांनी टायम घालूं येता आनी खंयसर तरी टुर्नामेंटाक फुडें पार्टिसिपेट जावंक शकता ते. आनी एक हांव सांगूंक सोदतां सरकाराक, ज्या भाशेन सरकार आयज येदो व्हडलो इव्हेंट आमच्या गोंयांत जाता, एक्चुली आमकां तें नांव व्हडलें, पूण खंयसर तरी आयज सरकारान आमकां पंचायतीक खंयसरूच कॉन्फिडन्सान घेनासतना येदो व्हडलो इव्हेंट केलो. आयज आरपोरकारांकूच न्हू आख्ख्या गोंयांत अर्द्या लोकांक खबरूच ना की येदो व्हडलो इव्हेंट जाता म्हणून. सो हांव क्रिटिसायज केन्ना गव्हर्मेंटाक, पूण गव्हर्मेंटान प्रमोशन करपाची गरज आसा. जाणा जावन कित्याक ह्या आमच्या युथांक धाकट्या भुरग्यांक प्रोत्साहन मेळोंक जाय की बाबा थंय वचोन आयज येदे व्हडले वर्ल्डाचे आमचे जे चॅस चॅम्पियन्स आहा ते आख्खे गोंयांत येयल्ले आनी आरपोरान येयल्ले आसा, पूण आयज भुरग्यांक कोणाकूच खबर ना. आयज आमी चॅस जो बोर्ड दिला पळय आमच्या आरपोरान म्हाका दिसता खूब थोडे भुरगे आसा जे कॅरम हे आमचे चॅस खेळटा आसतले, पूण खंयसर तरी एक वातावरण तयार जावपाक लागून आमी चॅस बोर्डूय दिल्ले आसा. सो हे जितके आमी आयटम्स दिले आहा तेंचो तुमी यूज करून घेवचो आनी खंयसर तरी मंदारा भाशेन जावं प्रदेशा भाशेन खंयसर तुमी आमचे गोंयचें नांव वयर काडचें इतकेच पंचायतीची मागणी आसा. थँक्यू. सायेश आनी दिनेशान म्हाका इन्वायट केलो हांगा, प्रदेशाचे आनी म्हाज्या पासून तुमकां थँक्यू. एक बरो इनिशिएटीव तुजो ह्यो भुरग्यांक सपोर्ट करपाक, स्पेशली ऑल कायंड ऑफ स्पोर्ट्स, क्रिकेट आसूं फुटबॉल आसूं. एक आतांच्या तेंपार तुवें म्हटलां तशें भुरग्यांक फोनार वापरची चड संवय जाल्ली आसा
बट आता तो एक किट दिता बरो म्हटल्यार फॅमिलीचोय सपोर्ट जाय, आवय बापांनी सपोर्ट करूंक जाय तांकां ग्रावंडार धाडपाक, मातशे मोटिवेट करपाक. बट आमी हांगासर धाकटे आसतना हेच खेळटाले. हांव सायेशा वांगडा, गिरीशा वांगडा, प्रतेशा वांगडा खेळलो आसा. आरपोरा तुमच्या ग्रावंडार खुबदां खेळ्ळा. आनी एक बरें दिसता की एक कोण भुरग्यांक मोटिवेट करता आतांच्या तेंपार किट्स घेवन. कित्याक हे किट्स आदी पसून आमकां जाय आसले जाल्यार आमकां ते इकते घेवचे पडटाले. बट आतां खुबश्यो गजाली वेगळ्यो जाल्या की लोक डोनेट करतात आनी स्पॉन्सर करतात. सो भुरगीं पसून हॅपी येतात हे पळोवन की कोण तांकां कितें दिता म्हणून, आनी तांकांय मोटिवेशन येता की बाबा तेंच्यांनी कितें करचें म्हणून. सो पेरंट्सांकूय सांगता तांकां मातसो हेल्प करचो आनी अशें तुका सांगता की सदांच तांकां हेल्प करचो. थँक्यू. आरपोरा सरपंच जे आसा तेंच्यांनी भुरग्यांक खातीर एक स्पेशल एक इनिशिएटीव घेवन भुरग्यांक जायत्यो खेळपाचे इक्विपमेंट्स दिला. कितें सांगूंक सोदता? It was very nice initiative to improve and to motivate the kids, especially because they are always on the mobile, as he said. It was very right that they are always on the mobile, so this is a distraction for them. And this is an initiative to get their inner talent, you can say. Yes, and to it's make very them good. busy at the other idle Yes, side. yes. It's very nice. आयज सरपंचान भुरग्यांक खातीर एक स्पेशल इनिशिएटीव घेतल्या. खेळपाचे आयटम्स जे आसा हे भुरग्यांक वाटिल्ले आसा. कितें सांगूंक सोदता एज अ पेरंट म्हणून? Actually, it's a good initiative by the village panchayat, especially the Sarpanch Roshan Redkar. He is trying to boost the inner strength of the children, what qualities they have, what games they can play, and especially nowadays everybody is on the screen. Children, holidays comes or anything, they are on the screens. So like this is an initiative like the children can play in the free time, leisure time, and get involved in activities like games like cricket or football or badminton or outdoor games. Outdoor games brings what do you call that? You can say, yeah, and they get involved. They get involved. You make friends. Like it's a good environment. You can enjoy a free environment. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.